या काका में फटला सापडे इलेक्ट्रिसिटी आज प्रत्यक्ष आयला आणि आज तसे वास्तविकपणे दोन एक देवाकडे तर असतो विशाल बाबा तो अर्ध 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 अंग अर्ध दोन कमान प्रत्यक्ष दोन कमान तीन कामां प्रत्यक्षांक ह्या आठवडे सुरू जाता म्हाका दिसता की फक्त बदलतो हांव ऑफिसर तेच आसा सरकारूच तेच आसा आं पूण हांव तेंचे कडेन हें करतलो म्हणजे आर्ग्युमेंट करतलो की फाटल्या पांच वर्सांक आमकां म्हणजे हांव येवचें पयलें आमकां 10 लाख सुरू दिसून WRDC गव्हर्मेंट दिवं ना ह्या संदर्भाची वास्तवीक कंप्लेंट आमी मिनिस्टर किंवा कॅन्जेलो हाचे सोडून जाली पूण आज म्हाका सांगपाक जाय आज तरेचे हांव शाबासकी दिता तांकां की ज्या गतीन ताणें त्यो फायली बूक केले पयली नागरिकां आनी बाकी सगळ्यांनी आनी म्हाका दिसता आनी जी गती आयला ती म्हाका दिसता फाटल्या 2 वर्सांची भरपाय जी आसा न्ही तें पूर्णपणे करतले ताका म्हणजे फाटलीं 5 वर्सां आनी ही 5 वर्सां डबल तें काम करतले इतलें कारण म्हाका आज ज्या तरेन फाटल्या सगळ्या वेळ भरपाय करता सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी धरून मिनिस्टर सगळ्यांनी बरें हें दिल्लें आसा आनी ताजोच परिणिती म्हणून जो आसा न्ही की आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हाका सभापतीची पोस्टाची हांव आयलो आमदार केलो सभापती जालो त्यामुळे एक वेगळ्या प्रकारचो डेव्हलपमेंट जालो माहोल सुरू जाल्लो आसा आमी इलेक्ट्रिसिटी संदर्भांत पळयलें जात ती 58 रुपयांचे म्हणजे 155 कोटी आसता आनी बाकीचे सगळे म्हणजे ताका लिमिटा भायर काम चालत म्हाका दिसता फुडल्या 2 वर्सां तर हांगा कांयच म्हणटा म्हणजे इतली PWA आमकां तीच गती आसा खातें मुख्यमंत्री कडेन आसा फायनान्स मिनिस्टर कडेन आसा काल सुद्दां आमी लास्ट म्हणटा ती आज कोड लागता म्हणून पयलींचेर आसा वखदार खंयच फायल आमचे फायल अडना तांबड्या फिटींग अडना आतां सर तांबडे आमचे फायल अडना ताचो परिणाम म्हणून जे आसा हाची गती मेळटा आनी एनी हांव कितेंय प्रकारचें काम आसा आमकां 2 वर्सां भितर पूर्ण इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां सोंपो आनी त्या नंतर बाकीचो आमी विचार करपाक जाय मनशाचो विकास गांवचो विकास म्हणजे समृद्ध काणकोण जी भाशा आमी उलयता पळय परिस्थिती जावपाक जाय म्हणजे देवस्थान आसतलें म्हणजे आध्यात्मीक स्थळ आसतलें आज म्हाका दिसता हांगा काम करपाक खूब आवडटी हें हांव वयटो भाऊ सांगलां आनी अन्य दिसांक काम करता म्हणजे एक श्रद्धेचें स्थान तें श्रद्धेचें स्थाना कडेन काम करता आमकां हॅपिनेस मेळटा म्हणजे सगळ्या जाणांक आमकां हॅपिनेस मेळचो त्या दिसा म्हणजे आमकां काम करपाक जाय हांगा सरकार म्हणून जो आसा आनी खंयचीच प्रकारची कामां अडची ना इतली गॅरंटी हांव दिता आनी आमकां 2 वर्सां भितर आमी सोंपपाक जाय त्या खातीर की 3रे वर्सा इलेक्शनाच्या मुखांक आसता म्हणजे 2026 म्हणजे 2026 पयलीं आसा आमकां ही सगळीं कामां सोंपपाक जाय आनी त्या सोंपतीन अशें हांव गॅरंटी दिता आनी तुमकां सगळ्यांक म्हणजे आज जशें तुमी सहकार करता म्हजें प्रेम करता म्हजे कडेन काम करून घेता तशाच प्रकारची जी जी काम उरलां ती कामां सुद्दां तुमी दर्शन हाडून दिवची म्हणजे हांव जो सांगिल्ले कडेन की कोण तरी कान जावचे कोण तरी दोळे जावचे तुमी पळयले म्हणटा हांव पयलें तुमी आयकलें म्हणटा हांवें आयकलें अशें जाल्लो जात खूब काम जावंक शकता त्या दृश्टीन सगळे सहकार करतले अशें विचार